नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. संसदेच्या शियाळी सत्राच्या निमण्या दिसा लेगीत विरोधी पक्षान कामकाजात हाडलो व्यत्यय. सभापती ओम बिर्ला हांणी संसदेच्या वांगड्यांनी मर्यादा सोडल्यार कारवाय करपाची दिली शिटकावणी. संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी पत्रकार परिषद आपोवन संसदेच्या शियाळी सत्राचो दिलो नियाळ. विरोधी पक्षान अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात तरी बोवाळ घालचो न्हय, रिजिजू हांचे आवाहन. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या कुवेत भेटेर. विदेश मंत्रालयाचे सचिव अरुण चटर्जी हांणी पत्रकार परिषदेत प्रधानमंत्र्यांच्या कुवेत भेटेची दिली माहिती. पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी भटक्या कुत्र्यांच्या प्रमाणात जावपी वाड हाचे विशीं चर्चा करपाक आपयली बसका. नसबंदी मोहीम बेगोबेग चालीक लावपाचेर दिलो भर. भाजपा युवा मोर्चाच्या वांगड्यांनी संसदेत काँग्रेसीन केल्ल्या गैरवर्तना खातीर विरोध उक्तावपाक काडलो मार्च. काँग्रेस पक्ष फक्त निमित्त सोदून संसदेच्या कामकाजात आडमेळी हाडटात, दामू नायक हांचो आरोप. आनी आतां खबरो विस्तारान. आयज संसदेच्या शियाळी सत्राच्या निमण्या दिसा परत एकदा विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी अमित शहा हांणी बाबासाहेब आंबेडकर हांचे विशीं केल्ल्या विधानाचो संदर्भ घेवन कामकाजात आडमेळी हाडल्यो. अशें आसतना लेगीत बोवाळा मजगती लोकसभेत एक राष्ट्र एक वेंचणूक विशींची 2 विधेयकां जोड संसदीय समिती कडेन अभ्यासा खातीर धाडून दिवपाचो प्रस्ताव मान्य केलो. तशेंच लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी सभाघराचें कामकाज अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करचें आदी विरोधी पक्षाच्या वांगड्याक शिटकावणी दितना अशे तरेची प्रदर्शनां आनी धरणे हे संसदेच्या मर्यादे भायर आसा, तेन्ना परत परत अशे तरेचे गैरप्रकार केल्यार त्या संदर्भात सक्त कारवाय जातली अशें ओम बिर्ला हांणी सांगलें. मैं आप सभी से पुनः आग्रह करता हूं कि संसद की गरिमा मर्यादा बनाए सबकी सामूहिक जिम्मेदारी है. संसद भवन परिसर में किसी भी द्वार पर किसी भी तरह का धरना प्रदर्शन करना उचित नहीं है. आप सभी को इस विषय पर नियमों की अनुपालना करना सुनिश्चित करना पड़ेगा. मैं पुनः आग्रह करता हूं, इसको गंभीरता से लें और किसी भी स्थिति के अंदर द्वार पर और परिसर पर प्रदर्शन न करें, नहीं तो संसद को उचित कार्रवाई करनी पड़ेगी. संसदेच्या कामकाज मंत्री माफ करात संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी संसदेच्या शियाळी सत्राचे कामकाजाचो समारोप जाल्या उपरांत पत्रकार परिषद आपोवन ह्या सत्रात जाल्ल्या कामकाजाचो नियाळ सादर केलो. ह्या वेळार ह्या सत्रात अपेक्षे प्रमाण काम जावंक नाशिल्ल्या विशीं मंत्री रिजिजू हांणी निरशेवणी उक्तायली. ह्या वेळार लोकसभेत 4 आनी राज्यसभेत 3 विधेयकां मांडिल्ल्याची तांणी म्हायती दिली. तशेंच भारतीय वायुयान विधेयक दोनूय सभाघरांनी पारीत जाल्ल्याचें तांणी सांगलें. विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी संसदेच्या कामकाजार हाडिल्ल्या आडमेळी विशीं प्रतिक्रिया दितना दर एक फुडारी हो सेवा करपाक संसदेत आसा आनी बोवाळ करपाक न्हय अशी गवाय दितना मुखार येवपी अर्थसंकल्पीय सत्रांत असो बोवाळ करचो न्ही अशें आवाहन तांणी आपल्या उलोवपांत केलें. 5 बिल्स लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुए हैं, 4 बिल्स लोकसभा ने पास किए, 3 बिल्स राज्यसभा से पास हुई और भारतीय वायुयान विधेयक 2024 दोनों सदनों से पारित हुए हैं. इस बार संविधान दिवस के रूप में 75 वर्ष पूरा होने पर सेंट्रल हॉल में 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया गया, जिसमें देश का महामहिम राष्ट्रपति जी हम सबको संबोधित भी किया. घरमंत्री अमित शहा हांणी आयज अस्तंत बंगालांतल्या सिलीगुडी हांगा आयोजीत सशस्त्र सीमा बलाच्या 61व्या स्थापणूक दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण वांटो घेतलो. ह्या वेळार सशस्त्र सीमा बलाच्या हुतात्म्याक आर्गां ओंपून कार्यावळींत जाल्ल्या संचलनात तांणी सीमा बलाची सलामी स्विकारली. ह्या वेळार उलोवप करतना सशस्त्र सीमा बलान नेपाळ आनी भूतानच्या उक्त्या शिमेर सतर्क बंदोबस्त दवरून देशांत घुंवळी वखदां, शस्त्रां तशेंच मानव तस्करीचेर आळाबंद हाडपाक उल्लेखनीय योगदान दिलां अशा उतरांनी घर मंत्र्यांनी सीमा बलाच्या जवानांची तुस्त केली। खुली सीमा से नारकोटिक्स, मानव तस्करी, हथियारों की आवाजाही और देश विरोधी तत्वों की घुसपैठ को बड़ी मुस्तैदी के साथ एसएसबी के जवानों ने रोका है। इतना ही नहीं, पूर्वी क्षेत्र में नक्सल विरोधी अभियान में केवल एसएसबी ने सीआरपीएफ और स्थानीय पुलिस बल को साथ में लेकर ये पूरे पूर्वी क्षेत्र को नक्सल से मुक्त करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत और नेपाल की मैत्री संधि की मर्यादा का हर हालत में सम्मान करते हुए नो मैंस लैंड में 1100 से ज्यादा अतिक्रमण को एसएसबी के द्वारा हटाया गया। ये मैं मानता हूं कि बहुत बड़ी उपलब्धि है। भारतीय जनता पक्षाचे खासदार अरुण गोविल हांणी संसद वाठारांत राहुल गांधी हांच्या वागणुकेचेर निशेध उक्तायला। ह्या घडणुकेत संसदीय वांगडी जखमी जाल्यात आनी हाचे खातीर राहुल गांधी हांकां माफी मागची पडटली अशें तांणी मुखार सांगलें। जिस तरह से कल राहुल गांधी ने जो बिहेवियर किया है, महिला का जिस तरह से दुर्व्यवहार किया है उन्होंने, जिस तरह से अंदर घुसने के लिए ज़बरदस्ती जो उन्होंने फिज़िकल कोशिश की है, हालांकि वो दूसरी तरफ से भी जा सकते थे, मकर द्वार के ऊपर सिक्योरिटी की एक लाइन होती है, वो वहाँ से भी जा सकते थे, लेकिन उन्होंने जो सांसद वहाँ पहले हम लोग खड़े हुए थे वहाँ से बीच में से घुसने की कोशिश की है उन्होंने, जिसकी वजह से दो सांसद जो है वो उनको चोट भी लगी और वो गिर भी गए। इस तरह का व्यवहार अच्छा नहीं है, उसके लिए उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए। त्याचप्रमाणे भाजपा खासदार सुधांशु त्रिवेदी हांणी ह्या प्रकरणाविशीं पत्रकार काँग्रेस पक्षाचो बायलां आड अत्याचार करपाचो इतिहास नोंद आसा अशा उतरांनी राहुल गांधी हांणी केल्ल्या कृत्याची टीका केली। नागालैंड से हैं, आदिवासी हैं, उनके साथ इस प्रकार का बर्ताव और ये पहली बार नहीं हो रहा है। आप याद करिए, इनके पार्टी के गठबंधन का एक दल तो ऐसे हैं जो अपने मुख्यमंत्री आवास में एक महिला सांसद की पिटाई कर चुके हैं। याद करिए, समाजवादी पार्टी के आजम खां लोकसभा अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठी हुई रमा देवी जी महिला थी, सभापति की कुर्सी पर बैठी हुई महिला अपमानजनक टिप्पणी की और उसके बाद माफी नहीं मांगी थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यांच्यान 2 दिसां खातीर कुवेत भोंवडेर वचपाचे आसात। तांच्या ह्या भोंवडे विशीं सविस्तर म्हायती दिवपा हेतान विदेश मंत्रालयाचे सचिव अरुण चटर्जी हांणी पत्रकार परिशद आपयल्ली। ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची कुवेत भेट दोनूय देशां मजगतीं व्यापार आनी राजकीय समजिकाय वाडोवपा हेतान खूबच म्हत्वाची थारतली आनी दोनूय देशां मजगतीं द्विपक्षीय संबंद वाडोवपाचो हो एक नवो अध्याय थारतलो अशें तांणी सांगलें। Prime Minister Shri Narendra Modi will undertake a visit to Kuwait on 21st and 22nd December 2024 at the invitation of the Amir of the State of Kuwait, His Highness Sheikh Mashal Al Ahmed Al Jabar Al Sabah. This marks the first visit by an Indian Prime Minister to Kuwait in 43 years and therefore assumes considerable significance. India and Kuwait share an age-old bond characterized by historical ties, robust economic exchanges, and vibrant cultural connections. There is excellent political relations between the two countries. Prime Minister recently met the Crown Prince of Kuwait on the sidelines of the United Nations General Assembly session in September this year. Earlier, External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar visited Kuwait in August this year. आणि आता खबरापत्रांनी घेऊया एक लहानसंच विसव। अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. गोंय राज्य पशुपालन मंत्री निळखंठ हळर्णकर हांणी राज्यांत वाडटल्या भटक्या कुत्र्यांच्या प्रमाणांत जावपी वाडीचेर आळाबंद हाडपाक नसबंदी मोहीम चालीक लावपा विशीं एक खासा बसका आपयली. हे बसकेंत आमदार, स्वयंसेवक पंगड आनी सरकारी कर्मचाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो. ते भायर हो मुद्दो गोंय विधानसभेत उबारपी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव तशेंच आमदार विजय सरदेसाय हे लेगीत ह्या बसकेत वांटेकार जाल्ले. बसका जाले उपरांत मंत्री निळखंठ हळर्णकर हांणी पत्रकारांक बसके विशीं म्हायती दितना भटक्या कुत्र्यांच्या प्रमाणाचेर नियंत्रण हाडपा हेतान बेगोबेग नसबंदी मोहीम चालीक लावपा विशीं ह्या बसकेत चर्चा जाल्ल्याचें सांगलें. जो आमकां एक सेपरेट ह्या दुसरो पर्याय काडून म्हणजे ही पंचायती म्युनिसिपालिटी आसून तेजे बरोबर दुसरो आनीक पर्याय काडून जास्तीत जास्त स्टरलायज करप आनी बर्थ कंट्रोल करप, एनिमल बर्थ कंट्रोल करपा खातीर आमी कितें उपाययोजना करतले आनी हेज्या खातीरूच आमी घेतलेले, कारण एनजीओज करता, आमच्या हॉस्पिटल करता जायना. सो चडशा एनजीओनी बरी सजेशनां दिली, तेंचे आमी घेतल्या. आतां ती सगळी स्कुटीन एक आठवड्या वयल्यान करतले आनी तेज्या बरोबर डॉग कॅचर जे आहा हेंकांय घेतले आनी बाकीचे जे कोण तेंचे सांगल्या प्रमाणे सर्वे करप, कसले फिडींग करताले तेंचे कडसून घेवप आनी तेज्या बरोबर फूल डॉग हे आमी स्टार्ट करतले. गोंयच्या भाजपा युवा मोर्चाच्या वांगड्यांनी बेरेस्तारा सांजे गोंय भाजपा सरचिटणीस दामू नाईक हांच्या फुडारपणा खाला केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी बाबासाहेब आंबेडकर हांचेर केल्ल्या विधानाचो संदर्भ घेवन काँग्रेस पक्षान घाल्ल्या बोवाळा आड तशेंच राहुल गांधी हांच्या आड पणजेच्या काँग्रेस कार्यालयाचेर मोर्चा व्हेलो. ह्या वेळार दामू नायक हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना काँग्रेस पक्षान बाबासाहेब आंबेडकर हांचो अपमान करपाक कितेंच उणें दवरूंक ना, आतां अमित शाह हांच्या विधानाचें निमित्त घेवन ते आपली नाटकी वृत्ती लोकांक दाखोवन दितात अशी टिका तांणी ह्या वेळार केली. राहुल गांधी जिस तरह बचपना कर रहे हैं उसके विरोध में आज का प्रोटेस्ट मार्च था. आप हम सबको मालूम है कि गए 2 दिन में हमारे घटना के शिल्पकार बाबा साहेब आम्बेडकर और उनके प्रति कांग्रेस का जो रवैया गए 50 साल में था कांग्रेस का, वो सब उसका कच्चा चिट्टा माननीय अमित शाह जी ने खोल दिया है। और संसद पार्लियामेंट के पार्लियामेंट में एक एक करके जिस तरह पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उनको ह्यूमिलेट किया है और उसका सभी दाखला डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ उन्होंने टेबल पर प्लेस किया है। संविधान के खिलाफ और अंबेडकर के खिलाफ कांग्रेस ने हर तरफ की कोशिशें की, यानी जब वे थे तब उनका कैबिनेट से इस्तीफा देने को कहा, कैबिनेट से उनको निकाल लिया, उन्होंने बाद में कैबिनेट से बाहर हो गए और बाद में उसका बाय इलेक्शन हो गया। या वेळार भाजपा युवा मोर्चाचे अध्यक्ष समीर मांद्रेकर हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना काँग्रेस पक्ष फक्त अमित शाह हांचो 5 सेकंदाचो व्हिडिओ दाखोवन लोकांक भ्रमीत करूंक पळयता आनी ह्या आदी लेगीत तांणी अशेच रितीन लोकांक फटीच्या गजालींनी घुसपायला असो आरोप तांणी केलो। आज जो प्रोटेस्ट आयोजित किया था तो वो प्रोटेस्ट का मुख्य कारण क्या था कि आप लोगों ने देखा होगा कि 2 दिन पहले जो पार्लियामेंट में जो हुआ, हमारे रक्षा होम मिनिस्टर अमित शाह जी जब बोल रहे थे तो उन्होंने पार्लियामेंट में कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर डिस्कशन चल रहा था, तभी उन्होंने बोला था कि जो उनका वक्तव्य था उसके ऊपर कांग्रेस ने जो पहले का एक 9 सेकेंड 10 सेकेंड का जो वीडियो है वही सर्कुलेट करके मिसगाइड करने का कोशिश किया। तो मेरा इतना ही कहना है कि जो पूरा वीडियो है, तो पूरा वीडियो एक 10 मिनट का वीडियो है, पर वो पूरा वीडियो आप देखेंगे ना तो आपको मालूम पड़ेगा कि अमित शाह जी क्या कहने जा रहे थे। तो पहले ही 5 सेकंड का वीडियो सर्कुलेट करके लोगों को मिसगाइड करने का कोशिश की गई है। बांगलादेशांत हिंदूचेर सुरू आशिल्ल्या अत्याचारा आड विरोध करपा हेतान फोंडेच्या हिंदू रक्षा समितीन पोन्न्या बसस्थानकाचेर हिंदू जनजागृती सभेचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार माचेर अमरावतीची आदली भाजपा खासदार नवनीत राणा, विश्व हिंदू परिषदेचे मोहन आमशेकर, बजरंग दलाचे साई दत्त नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या वेळार उलोवप करतना आयज बांगलादेशांत थंय रावपी हिंदूंचेर जी परिस्थिती आयल्या तशी परिस्थिती भारत देशात हिंदूंची जाव दिवची न्हय अशें आवाहन नवनीत राणा हांणी केलें। तशेंच जेन्ना जेन्ना हिंदूंचेर अत्याचार जाता तेन्ना तेन्ना सगळ्यांनी आपले भितरले मतभेद विसरून एकठांय येवचें असो उलो तांणी मारलो। आज आपण सगळे इथे हिंदू ज्यांच्या रक्तात ज्या बांगलादेशचं जे अत्याचार आमच्या लोकांवर झालं ते पाहून ज्यांचा रक्त गरम झाला नाही तो कधी हिंदू होऊ शकत नाही। ज्या बांगलादेशमध्ये जेव्हा आझादी झाली बांगलादेशमध्ये आणि 28% आमचे हिंदूची संख्या होती आणि आज घटून तिथे 7% झालेली आहे। जर आजही हिंदू जागा झाला नाही तर येणाऱ्या काळामध्ये कधी हिंदूसाठी कोणी दुसरा हिंदू मैदानात उतरणार नाही। ज्या पद्धतीने आमच्या महिलांवर, मी सगळे मुलांना नेहमी म्हणते, आम्हाला फक्त नारे नको आहे, आमचे रक्तात तर दम पाहिजे। जर एखादे हिंदूवर अत्याचार जर कोणी करत असाल तर त्या हिंदूला वाचवण्यासाठी जर माझा जीव गेला तो हिंदू मला या हिंदुस्थानमध्ये पाहिजे। साहित्यिक मळार व्यापक योगदान दिल्ल्या खातीर बंगळुरूच्या अलायन्स विद्यापीठात गोंयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय हांकां ऑनररी डॉक्टरेटाचो भोवमान जाहीर केला। 22 डिसेंबर ह्या दिसा बंगळुरूच्या अलायन्स विद्यापीठ संकुलांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय हांकां ही पदवी भेटयतले। साहित्यिक मळार केल्ल्या तांच्या उल्लेखनीय कामगिरी खातीर पी एस श्रीधरन पिल्लय हांकां मेळपी हो तिसरो ऑनररी भोवमान जावन आसा। केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयज जैसलमेर हांगा साबार राज्यांच्या अर्थमंत्र्यां सयत अर्थसंकल्पा आदली बसका करतल्यो। 2025 ते 2026 वर्साचो अर्थसंकल्प संसदेत 1 फेब्रुवारी 2025 ह्या दिसा मांडपाचो आसा। ह्या बसकेत उपक्रम, गुंतवणूक आनी रोजगार वाडोवपा विशीं म्हत्वाची चर्चा जातली। मजगतीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या बसकेत वांटेकार जावपाक भायर सरल्यात। तांचे सयत आमदार जीत आरोलकर, प्रेमेंद्र शेठ आनी कृष्णा दाजी साळकर हे लेगीत जैसलमेर गेल्यात। ही बसका जाल्या उपरांत मुखेलमंत्री राज्य मंत्रिमंडळ फेररचणुकेच्या खबरांच्या फाटभुंयेर दिल्लीत वचपाची अपेक्षा आसा। आनी आतां खबरापत्रान घेवया एक ल्हानसोच विसव। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए flavours of Shri Anna only on Doordarshan. Eat right India. Flavours of Shri Anna, सेहत और स्वाद के संग, हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नॅशनल पर। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। तुमी पळयतात पणजी दूरदर्शनचें कोंकणी खबरापत्र। वचुया मुखावेल्या खबरां कडेन। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज हैदराबादच्या प्रतिष्ठित संरक्षण व्यवस्थापन महाविद्यालयाक प्रेसिडेंट्स कलर्स कार्यावळींत वांटो घेतलो। शैक्षणिक मळार केल्ल्या उल्लेखनीय कामगिरी खातीर ह्या महाविद्यालयाक राष्ट्रपतींनी प्रेसिडेंट्स कलर्स भोवमान भेटयलो। ह्या वेळार उलयतना दर एका मळार आपल्या कार्यक्षमतेन हेरांची उर्बा वाडोवपी बायल अधिकाऱ्यांची तांणी तुस्त केली। I am happy to see the women officers today. I have been encouraging and appreciating our women officers at various events of defense services for making a mark in different domains. You are an inspiration for all the other women and young girls who have dared to dream. हरियाणाचे आदले मुख्यमंत्री आणि राष्ट्रीय लोकदलाचे म्हालगडे फुडारी ओमप्रकाश चौटाला आयज सकाळी संवसाराक अंतरले। 89 वर्सां पिरायेचेर गुरुग्रामच्या मेदांत इस्पितळांत तांणी निमणो श्वास घेतलो। मेळिल्ले म्हायते प्रमाण आयज सकाळी श्वास घेवपाक त्रास जाल्ल्याच्या कागाळी वेल्यान तांकां इस्पितळांत दाखल केल्ले। ओमप्रकाश चौटाला हे हरियाणांत 7 फावटी आमदार म्हूण आनी 5 खेपे मुखेलमंत्री म्हूण वेंचून आयिल्ले। तांच्या मरणाचेर साबार राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी दुख उक्तायलां। आयज राजस्थानच्या जयपूर शाराच्या भानक्रोटा वाठारांत फांतोडेर जाल्ल्या गंभीर अपघातांत 7 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 33 हेर लोकांक दुखापत जाल्या। ह्या अपघातांत 2 गॅस टँकर एकमेकाक आपटिल्ल्यान उजो पेटून 40 गाडयो काबार जाल्यो। पेटिल्ल्या उज्यांत थंयच्या थंयच 4 लोकांक मरण आयलें जाल्यार हेर 3 लोकांक इस्पितळांत उपचारा वेळार ते भायर पडले। ह्या अपघाता विशीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दुख उक्तावन दुखापत जाल्ल्यांची भलायकी बेगीन सुदारची अशें मागलां। तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांक दर एकी 2 लाख रुपया आनी दुखापत जाल्ल्यांक दर एकी 50,000 रुपयांचो आदार जाहीर केला। आयज भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षणान उत्तर प्रदेशाच्या संभल वाठारांत सापडिल्ल्या नव्या शिवमंदिराचें सायंटिफीक इन्व्हेस्टिगेशन केलें। सर्वेक्षण विभागाच्या 4 वांगड्यांनी केल्लें हें इन्व्हेस्टिगेशन सुमार 8 ते 10 वरां सुरू आशिल्लें। ह्या वेळार तांणी भद्रकाश्रम, स्वर्गदीप, चक्रपाणी, प्राचीन तीर्थ, मसणभूंय देवळा सयत हेर 19 जाग्यांचें सर्वेक्षण केलें। संभल वाठारांत हें शंकराचें देवूळ सुमार 46 वर्सां बंद पडून आशिल्लें। आयज जाल्ल्या सर्वेक्षणा विशीं संभलचे जिल्लोधिकारी डॉक्टर राजेंद्र पेन्सिया हांणी पत्रकारांक सविस्तर म्हायती दिली। हत्या भी बहुत निर्ममतापूर्वक की गई। हाथ काट दिए गए, पैर काट दिए, उसके बाद वो गला रेत दिया। इसके बाद भी उनको शायद कत्ल ही नहीं, उन्होंने टायर उस पर दलातर और उस पर पेट्रोल छिड़क कर लोगों को वहाँ पर चला। इन प्रशासन और शासन दोनों की तरफ से किसी भी तरीके का कोई भी सहयोग नहीं मिला। अब योगी जी और स्थानीय प्रशासन, डीएम हो, कप्तान साहब हो, इन सबको देख के मुझे ऐसा लगता है कि खैर मुझे ज़रूर न्याय मिलेगा और मेरे पिता को भी मैं अपनी श्रद्धांजलि दे पाऊँ। मिला भी हूँ और मैंने उनसे मांग भी की है कि जो लोग हैं और जिन्होंने ये इस तरह का वो किया है कांड, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो, मुझे भी न्याय मिल रहा है। हे विशीं संभलांत 46 वर्सां आदीं जाल्ल्या हिंसक घडणुकांची गवाय दिवपी विनीत गोयल हांणी पत्रकारांक आदीं जाल्ल्या दंगली विशीं म्हायती दिली। जो सर्वे है वो स्टार्ट किया था और अभी अभी 3:30 पर उनका सर्वे कंप्लीट हो गया है। उन्होंने कुछ कूपों का, नए मिले हुए मंदिर का और तीर्थों का सर्वे किया है और जो भद्रकाश्रम है, स्वर्गदीप है, चक्रपाणी है और प्राचीन तीर्थ शमशान मंदिर समेत जो 19 कूप हैं उन सभी का निरीक्षण उन्होंने किया। पैमाइश हमने उन्होंने कहा था वो करवा के हमने पहले रख ली थी ताकि किसी प्रकार की देरी नहीं। आणि आता पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 32.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 19.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। संसदेच्या शियाळी सत्राच्या निमण्या दिसा लेगीत विरोधी पक्षान कामकाजात हाडलो व्यत्यय। सभापती ओम बिर्ला हांणी संसदेच्या वांगड्यांनी मर्यादा सोडल्यार कारवाय करपाची दिली शिटकावणी। संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी पत्रकार परिषद आपोवन संसदेच्या शियाळी सत्राचो दिलो नियाळ। विरोधी पक्षान अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात तरी बोवाळ घालचो न्हय, रिजिजू हांणी केलें आवाहन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या कुवेत भेटेर। विदेश मंत्रालयाचे सचिव अरुण चटर्जी हांणी पत्रकार परिशदेंत प्रधानमंत्र्यांच्या कुवेत भेटे विशीं दिली म्हायती। पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी भटक्या कुत्र्यांच्या प्रमाणात जावपी वाडी विशीं चर्चा करपाक आपयली बसका। नसबंदी मोहीम बेगोबेग चालीक लावपाचेर दिलो भर। भाजपा युवा मोर्चाच्या वांगड्यांनी संसदेत काँग्रेसीन केल्ल्या गैरवर्तनाविशीं विरोध उक्तावपाक काडलो मोर्चा। काँग्रेस पक्ष फक्त निमित्त सोदून संसदेच्या कामकाजात आडमेळी हाडटा, दामू नाईक हांचो आरोप। आनी आतां निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरय पळोवंक शकतात। ते खातीर आमच्या Facebook page DD news Panaji, X handle @DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाक तुमी भेट दियात। तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुमी पळोवपाक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT app सुरू केला, जाचें नांव जावन आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज हें ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता। परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रान। तो मेरेन नमस्कार।